I'm Father Dennis Fernandez, St. Jerome's Church, Mapsa, Atsoro Paviga. As Akipovit Sabha, I'm the Christi Dharmant, Jezucha Kursar, Kedail Ladis, or the Bajan Moneta. Povit Saturan Damiasa, and I is Good Friday. अशे क्रिस्ती भावार्थी मानतात. आयच्या या संभ्रमणीक 40 दिसांची तयारी पवित्र सभा करीत आयल्या. कारण वो गूट वडांतलो वड गूट आमच्या क्रिस्ती धर्माचो जाचे उद्देशी जेजून सोडवणीची येवजण मनशा कुळा विशीं जीवच्या कोश्टा मरणांतल्यान शार्ती पावयली आनी आमकां सगळ्यांक तारण हाडलें. आमकां सगळ्यांक पातकांचे बक्षणें दिवन पातकांतली सोडयली. आमकां पोत्तून देवाचीं भुरगीं पूत आनी धुवो केल्यो. आज ह्या जिजूचेर आमच्या दोळे लावून आमी हें तारण भोगूंक हें नवें जिवीत भोगूंक आमकां एक भाग. कारण ह्या ताच्या मरणांतल्यान जिवीत संपना पूण नवें जिवीत आसा. आनी हेंच आमी आनीक 2 दिसांनी जिवच्या पुनर्जिवनपणाचे पुर्बेंतल्यान द रेजरेक्शन ऑफ जिजस हातूंतल्यान हें आमी संभ्रमतलें. ही व्हड खुशालकायेची खबर आमकां सगळ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक आनी आख्ख्या मनशा कडक. आनी हे संभ्रमणीक तयार जावंक हें जैत जें दायज कशें जेजून आमकां जोडून घेतलां तें आमी आपणावंक आनी भोगूंक ह्या 40 दिसांक आमच्या पाप सायबान पाप सायब फ्रांसिस्कान आमकां दिशा दिली. बागेवन पावलून गालेस्करांक बरयलेली चीट 6 वेस्वरांतली 8वी आनी 9वी वोड ही घेवन वो काळ आमी जिवी आसूं पर्यान जाता तितलें आमी बरें करून सारचें. आनी वो काळ आमी दिनवासी म्हणा देवाची तुस्त वाखाणणी करून देवाक आर्गां दिवन ह्या व्हडल्या व्हडत्या जिविताच्या देण्या पासत आमी देवाक सदांच वाखाणू. हांव हो सोयेक घेता सगळ्या आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक बाबा भयणीं आनी आख्ख्या समाजाक सगळ्या मनशा कडक खुशालकायेची आयज खऱ्यांनीच बरो शुक्रार गूड फ्रायडे हो फोड सगळ्यांनी आपल्या जिवितांत अनुभवूंक आनी जिवच्या पुनर्जिवनपणाचो फोड भोगूंक आनी नवें जिवीत नवे दिशेन फुडाराक जिवंक हेच आमचे आवडे सगळ्यांक.